3.25 कोटी मोडून कोकण रेल्वेन मडगाव स्टेशनाचेर नवो प्लॅटफॉर्म उबारला। प्लॅटफॉर्माचे काम लागी पुराय जाला। आख्या सायडीन आशिल्लो हो प्लॅटफॉर्म पॅसेंजरांक खंय बऱ्याक पडटलो। The engineering cost for construction of only platform is around 1.4 crore. Then provision of shelter, modular shelters, what we have provided, it's 32 lakhs. Then there's one ramp provided connecting the existing ramp foot over bridge, and that has cost us around 55 lakhs. And surfacing of the platform, that has cost us around 30 lakhs. So this platform is getting ready. We are providing this ticketing facility also on this platform so that passengers need not come on the main side of the station to buy their ticket. They can directly come to this platform 4 and purchase their ticket for current journey. And works have been completed in all respect, and shortly it will be open for the passengers. प्लॅटफॉर्म बरो बांधला, मात सध्या वापर नाशिल्ल्यान थंय रातभर लोक न्हिदतात। तो अड्डो जावंक जायना। सीसीटीव्ही आणि मोडिल्ले कंपाऊंड बेगीन बांदून काडचे म्हूण थळावे मागतात। सुरक्षेच्या दृष्टीन हांगा सीसीटीव्ही इन्स्टॉल करचे पडटले, कारण हो पयलीं प्लॅटफॉर्म 1 आनी 2 आसतना आनी चारी वाटेन कंपाऊंड आसतना कंपाऊंडा बुराक करून सोरो व्हरताले, आनी आतां तर हें कंपाऊंड सामकें लागीं आसा प्लॅटफॉर्मा टेकून, आनी कंपाऊंडा आनी रस्त्या म्हणजे हायट व्हड काय ना, म्हणजे पार्सल इजिली तुमच्यांनी पास करून जाता। मुख्य म्हणजे ते हे जे बेवारशी लोक न्हिदतात तांची काळजी घेवची पडटली, कारण चोरयो वाडटात। रातचो कोण हांगा येवन न्हिदता, सकाळचो खंयच्यान येता, कोण कितें काम करता तें कोणाकच कांय कळना। फाटल्या दिसांनी हे प्लॅटफॉर्म नंबर 1 सीसीटीव्ही कॅमेरा आसतना एक चलयेक किडनॅप केले, ताजो अजून पर्यंत तपास लागिल्लो ना। प्रुडंटा खातीर भीमा शंकर पाटील।